Health and Forest Minister Vishwajit Rane grew emotional while speaking at the condolence meeting for the late Ravi Naik, held on Sunday at the Kala Academy. Sharing a personal memory, Rane said, "When my father suffered a heart attack, it was Ravi Naik who made arrangements to fly in doctors. Because of his timely help, my father survived." पण त्या दीस कितें म्हाज्या मनान आयलें खबर ना. फोंड्यां गेलो, आनंद नायक हांगा आसा आनी जे म्हाज्या मनान आयलें हांव उलयलो की हे जे परिवर्तन आमी जे पळयता ह्या परिसरान, जे नवीन नवीन गोश्टी जे रवीच्या मनान आशिल्ले, श्री रवी नायकाच्या मनान आशिल्ले तेणी केले आनी आमी सगळे तरूण पिढी हे केन्नाच विसरूं नये की रवी नायकान ह्या सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्लो. त्या दीस मुख्यमंत्री पावूंक शकले ना, पूण आयज दुख्ख जाता की ह्या तरेचें नेतृत्व आनी बहुजन समाजाचें नेतृत्व तें खंयचें एका समाजाचें नेतृत्व नाशिल्लें की दुख्ख जाता की तें आमचे मदीं आयज ना. आनी हांवें केन्ना चिंतूंक बी ना की आमचे मदीं तें नासतलें. हसून हसून प्रत्येक गोश्टी आनी कितेंय येवन सांगून एक वेगळ्या तरेन मुद्दो मांडपाचो ते सदां प्रयत्न करतले. आमी ताका खूब वर्सां पळयता, वळखता. हांवें म्हाका संदी मुख्यमंत्रीन दिली आयज हांगा उलोवपाक, पूण उलोवपाचें कितें जेन्ना ते आमचे मदीं ना. कारण म्हाका दुख्ख जाता कारण म्हाजे वडील आयज आमचे मदीं ते आसा कित्याक रवीन तेन्ना प्रयत्न करून तेंचें जीवन वाचोवपाचो तेणी प्रयत्न केल्लो. आनी हे कांय गोश्टी ह्याच पयरबी हांवें मिटिंगेन तेच सांगलें की म्हाजे वडील आयज आसा कारण रवी खातीर आसा. आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी सदां याद दवरूंक जाय की जीवन म्हणटा हें फक्त टेम्पररी गोश्ट. मनशांनी आपल्या जिवनान जें कितें करता तेंच लोक याद दवरतले. हांव आयज हात जोडून देवा कडेन प्रार्थना करता की तेंच्या आत्म्याक शांती गावची आनी तेंच्या फॅमिलीक, रितेश आनी रॉय, तेंच्या घरकान्न देवानी आनी पुराय गोंयची तांची तांकां पूर्ण पाठिंबो आसतलो.